Like, subscribe, and get notified. The entire Goa feels that there should be opposition unity and that the three parties Congress, Goa Forward, and RG should form an alliance. Talks for this are underway and now the ball of the alliance is in Congress's court. Congress should decide on this as soon as possible. Through this alliance, 10 seats should be contested by Goa Forward, 10 seats by RG Party and 30 seats by Congress. This will show the overall sentiment of the people of Goa towards the alliance and send a strong message to the government. Also, we will get full benefit from this in the upcoming assembly elections as well. This was stated by Goa Forward President and MLA Vijay Sardesai here. कायदे जे करता सरकार हे स्थानिक मनशाक फायदो जावपाक जाय हे इश्यूचेर आमी फुडें सरिल्ले आसा हाका आमकां आदार करचो सगळ्यांनी सपोर्ट करचो वोट जे फोडूंक रावल्यात तांकां आयडेंटिफाय करचे ही फायट 1 वर्सीस 1 BJP वर्सीस गोवा फॉरवर्ड जावपाक जाय गेले खेपे जावंक जाय आशिल्ली गेले खेपे राजेश डोंगरकर आमचे बरोबर नाशिल्लो आज ताजोय फोर्स आमचे बरोबर एक जाल्लो आहा आमचे लोकल युनिटी आनी एक्सेप्ट केला कॅन्डिडेटाक आनी हांव सगळ्यां कडेन मागता की आमकां आदार करात एक चान्स दियात तुमकां केन्नाच पिकासांव जावचें ना तुमकां पश्चाताप जावचो ना की ह्या वेळा गोवा फॉरवर्ड पक्ष ह्या जिल्हा पंचायतीक मागीर मतदारसंघात जिखतलो आनी हांव सामकें कॉन्फिडन्सान सांगता कारण अशें आहा की ज्या पद्दतीन आमी इतके दीस आतां प्रचार करता आनी ज्या पद्दतीन लोकां कडेन आमी सरळ फुड्यान वयता लोकांचो जो प्रतिसाद आसा प्रतिसाद उलोवन लोक दाखोवपाक लागलेले आसा कारण ज्या पद्दतीन आयज गोंयांत चल्लेलें आसा ज्या पद्दतीन जी बेबंदशाही गोंयांत चल्लेली आसा आनी ज्या पद्दतीन सरकार चल्लेलें आसा तें सरकार लोकांक सोंपोवपाचें आसा सरकार लोकांक घरांत हाडपाचें आसा आनी म्हणून लोकांनी जिल्हा पंचायतीसून सुरू करपाचें ठरयल्लें आसा आनी मय मतदारसंघांत तर गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो विजय नक्की आसा आनी त्याच बरोबर पूर्ण गोंयानूय बी गोवा फॉरवर्ड पक्ष जे आपले कॅन्डिडेट घालतले थंयसर आमकां बऱ्या पैकी सक्सेस मेळपाचो आसा कारण ज्या पद्दतीन काम चल्लेलें आसा गोंयांत आनी आमचे जे नेते आसात विजय सरदेसाईजी हेंचें जें काम पूर्ण गोंयभर चल्लेलें आसा तें लोक काम पळयतात तेंचे विचार लोक ऐकतात आनी तेंचे विचार घेवन फुडें वचपाचो हें पूर्ण गोंयकारांनी ठरयल्लें आसा मय मतदारसंघात बदलाची ही अत्यंत गरज आहे मय मतदारसंघाचे सगळे लोक आयज बदल मागता गेली 14-15 वर्सां भारतीय जनता पक्षाची राजवट हांगा चालू आहा ही राजवट चालू आहा ती हिटलरशाहीची राजवट ही आयज मय मतदारसंघात गेली 12-13 वर्सां चालू आहा आनी आयज जर आमकां खऱ्या अर्थान बदल जर करपाक जावो जाल्यार गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो कॅन्डिडेट आमकां मय मतदारसंघात निवडून दिवपाक जाय. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi cashews and dry fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.